ओके हाय गाइस, कशें तुम सगळीं सोसमता तुम सगळीं बरें आसता म्हण. तर आज हांव केबेजा भाज कोता. आतां हांवें केबेज केला, तेका लांब कट केला बारीक, आनी 2 पियाव लांब कट केले, 1 मिरसांग लांब कट केल्या, हाफ टेबल स्पून मीठ घेयला, बारीक मीठ घेयला, तुमकां जाय जाल्यार मोठें मीठूय घेवपा जाता, आनी थोडेशें तेल घेयला, आनी सांसवां 1 टेबल स्पून, हाफ टेबल स्पून जिरें, आनी थोडीशी करीपत्ता घेयल्या. आतां हें कितें करपा तें हांव तुमकां दाखयता. आज सगल्या पयलें गॅसीचेर कायल दवरल्या, ती बरी तापपा जायी, मागीर तितूंत थोडेशें तेल घायलें, मागीर तेंय बरें करून तापोवंक जाय. मातशें हाय फ्लेमीचेर दवराय तेल तापपा. मागीर आज स्लो फ्लेम कोराय, तेल तापोवलें आनी तितूंत सांसवां घालाय. सांसवां घालून तेकाय बरें होंड मारपाचें. ती बरी सॉटे जावपा जायी सांसवां. मागीर तितूंत करीपत्ता घालपाचें आनी तेकाय बरें करून सॉटे करपाचें. मागीर जिरें आहा न्हू तें घालपाचें आनी मिरसांग, तेकाय बरें करून मिक्स करपाचें. बरें सॉटे जावपा जाय तें. मागीर थोडो पियाव घेवपाचो, तोय घालपाचो दाखयलो तो, आनी तेकाय बरें करून सॉटे करपा जाय. मातशें तें गोल्डन ब्रावनेस जावपा जाय तो, चोयाय काय बरो जालो तो. आतां तितूंत कॅबेज घालपाचो. आतां तितूंत कॅबेज घालून तेका मिक्स करपाचें, आनी मागीर तेका धाकून मातसो दवरपा जाय स्लो फ्लेमीचेर. उदक बीन कांय घालप ना, कित्याक तें उदक सुडोता, तेका लागोन. चोयाय तेच थोडें थोडें उदक सुडोलां, आनी आतां तितूंत मीठ घायलां. तुम टेस्ट करून चोया, मागीर तुमकां कितू मीठ जाय कितू मीठ नाक तें तुमगे टेस्टाचेर आहा तें. मागीर हाफ टेबल स्पून हल्दी घायला, आनी हाफ टेबल स्पून साकर घायल्या. तेकाय बरें करून मिक्स करपाचें, आनी मागीर तेका धाकून मातशें वगत शिजोवंक दवरपाचें स्लो फ्लेमीचेर. आनी चोयाय गायस, आमगे भाजी रेडी जाली. काय बरो कलर बीन येयला आनी वासूय बरो येता. तुमी ही रेसिपी घराको ट्राय कोराय, आनी तुम टेस्ट करून चोया, तुम मीठ साकर बीन कितें जाय जाल्यार. गाइस भाज फायनली रेडी आहा. गाइस लायक करपा विसरो नाकाय, कमेंट करपा विसरो नाकाय, न्यू आहाय ती सब्सक्राइब करपा विसरो नाकाय. ओके, एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग. टेक केयर, बाय. सी यू ऑल इन नेक्स्ट वीडियो.